Sarvesporak vakanat sopliamunshano vakayan korat. Sarvesporak vakanat munshano devakayan korat. Sarvesporak vakurat. Anananchi mudikorat. Hallelujah, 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 hallelujah. Aitsu Vishwe Bapochi Pudachi and Povidat Michinavin, Service Poldenchi Savasu, Mukal Babin Noise Vishwe, Devachi, Rochnichi, Rakandar, and Sivok Zang, Amchishi Rao. Dono Suhatinzur, Rakandar Mune Protector, and Magi Sivok, Sivok Muller Service. Rakandar Protectors Ate, Sevakutas. So as आमी मागुया आमी राखणदार जावं आनी सेवक जावं आनी देव आमचो राखणो आनी देव आमचो सेवक हे पासो जेजू म्हणटालो पळयात म्हणटालो हांव तुमचो गुरू जावन हांव तुमचो देव जावन हांव देंवतां सेवा करता तुमची आनी हांव तुमकां इश्ट म्हणटा सो हें आयज आमकां मागुया भाव भयणो आयज बालबोट ह्या वाडेकारांक येवं काडिता कितें भशेन तांचे बसत आमी मागुया आनी मागत भाव भयणो संवसारा बसत एनसांनी टिवीचेर पयशी जाल्यार मातशें आमी कितें जालें दादोस जाल्या म्हणजे देंवलेल्यो म्हूण केसी पूण आतां परत वाडटात केसी चड करून दक्षिणी हे संवसाराक सो मागत भाव भयणो आमी मागलेले आमची जिखल्या पुरो म्हूण ऑलिंपिक्स गेले ती चेडवां म्हणटू पिड्ड्यार जालीं पूण तांची काळजी गोरीब धाकटीं पयस सरलेलीं भुरगीं आयज नांव हाडटा इंडियेक आदीं आमचे गोंयकार पासून आहले हॉकीक ऑलिंपिक्साक सो मागत थंयसर ती वायरस ही वाडटा हे गांवां पासून टोकियो पासून जपाना पासून मागत आनी सगळे संवसारा पासून मागत निमाणी वस गोंयांत कितें जाता तें जाणा भाव भयण तुमी म्हजे परस शाणी आनी तुमी जाणान टिवीचेर पेपरांचेर आयकतात तुमी कितें जाता पळय तें आमच्या वडिलां पासून मागुया सरकारा पासून मागुया फाव ते राखणदार ते जावं अदीक करून आमच्या देशाचे गोंयचे सांत फ्रांसिसाक उलो मारुया गोंयचो साहेब म्हणटा हांव पजेबाजाक उलो मारुया तो आमचो आस्करी सांत कायतानाक आमचो आस्करी उलो मारुया तांकां आमचे कडेन कांय जायना भाव भयणो देवाक आमी उलो मारूंक जाय आनी फाव ते बेद आमची सांग देवाची बक्षिणे मागून सुकली म्हणया हांव पातकी सर पदेदा देवाक म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोलान चिदून तनान उचारून वायट धरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासत बागेन सदांच्या अंकवार मरेक सगळे दिरुठाय आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं सर पदेदा दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिविता पावन Somia, Somia Kakuko, Somia, Somia Kakuko, Somia, Somia Kakuko, Somia, Somia Kakuko.
kakut Krista, Krista kakut Krista, Krista kakut Krista, Krista kakut Krista kakut Somia, Somia kakut Somia, Somia kakut Somia, Somia kakut Somia, Somia kakut Sorpal vedaldi amchi pat kamboksun kanem kansa sucha jivida pam pratuya gorose magat babenu सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यन निधी आंकवारमारीची विनोवणेन हे जिणेचे दुकांतली आमकां सदय आनी सासून संदस बगूंक आमकां फावो कर आमचे स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खोलो दी तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासूच्या सासणाक दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप मोइजेसान पोरचेक म्हणलें इस्रायेला कान दिवन आयक सोर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सोर्वेस्पोर सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या ओतम्यान सगल्या तुज्या बोळान सोर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय आनी आयच्या दिसा हांव तुका फॉर्मायता ती उतरां तुज्या काळजान पोंचोवन दवर घरान विसव घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठतना ही उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी तांची खबर भोवन भोवन करतलोय ती उतरां तूं तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय तुज्या घराच्या दाराच्या खोंडार आनी दारवट्याचेर तूं ती बरोवन दवरतलोय जो देस आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक इजाकाक आनी जाकोबाक सोपूत घेवन वासायला त्या देसान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासतली व्हड आनी ग्रेस शारां तुमी भरूंक नासतली बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलेलीं घरां तुमी मारूंक नासतल्यो बांयो तुमी लावंक नासतली मोळे आनी फळां तुमकां मेळयतलीं आनी ही फळां खावन तुमी दादोशी जातल्यात तेन्ना चोत्राय दोरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडल्यात त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भेळ दवरल्यात ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात देवाचें उतर हे आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सगळीं म्हणुया सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खोडप म्हजें कोट म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच आमचो जबाब सर्वेस्पर हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ तो म्हजें खोडप हांव तेका शरणा येता तो म्हजो ढाल म्हजो बळिश्ट आदारी म्हजो खिळो म्हजो आसरो ताका सगलो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता जो जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खोडप ताचें नांव व्हड जावं देव म्हजो सोडवणदार ताचें नांव व्हड जावं आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोयत दिलें आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयलो आमचो जबाब
सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. आमच्या स्वम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. अमरण पोरजोडले सर्वेस्पराक जोय. Sorrispodenci soversun Mateo Polmoni Jesu Christoचे शुभवर्तमान. कोणाच्यान दोगा दोनयाची चाकरी करूंक जायना, कित्याक एकल्याक चलतलो आनी दुसऱ्याचो मूग कोतलो, वो एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा कोतलो. तुमच्यान दोनी देवाची आनी गिरेस्तकाची चाकरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुज्या जिवा परस कितें खावचें, कितें जेवचें, वो तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुडचें ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कुडी व्हरती न्हय. अंतरुला वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, ती ओपिनान आनी लुविनान आनी कोडेय भरिनान, तरी तुमचो सर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी ताचेर अदीक मोलाची न्हय आनी हुस्के काडूं नाकात. कित्याक तुमच्यान आगभर वाडूंक तुमच्यान भितरल्यान कोणाक जाता. न्हेसणा विशीं धास्ती कित्याक, शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तीं पळयात. तीं कोश काडिनात, सुतूय काडिनात. तुमकां ह्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तो जाणाच. पयले सुवाते देवाची राज आनी ताची नीत सोदात, आनी हें सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसाची हुस्को काडूं नाका. फाल्यांचो दीस आपलो हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नश आसा तेंच पुराव तुका. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. मोगान बाबूंनो, आयज तेंच सांगलां आमी. दोन वस्तू आमी पळोवया. पयले सुवातेर राखणदार आनी सेवा. राखणदार म्हळ्यार कितें? आदीं जेरुसलेम आनी हांगा पासून हें आसतालें, शेळयो आसताले, मेंढरे आसताले. राखणदार फुडें आसतालो राखूंक. आनी कोण कोलो आयलो, कोण वुल्फ आयलो, ताका धांवडायलो. तो आपणाचो जीव पासून संकश्टान घालतालो. गवडी आमी म्हणटा. सो तो राखण. सिंपल एग्जाम्पल आमची आवय आनी बापूय. म्हाका एक दीस सांकवाळ आसतना धाकटे बेबी, धाकटे म्हळ्यार खूब धाकटें फुगाट जावंक लागलें. फुगार जावन तेन्ना आमचे लागीं मोबायल नासले, लँडलायन. आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर कोण येना मातसो ये हेल्प करपाक आपणाक. ते आनी ताजे कजनाचे भुरगे फुगार जाता आनी मोत्ता कशें दिसता. सो हांवें तेन्ना म्हजे कडेन स्कुटर घेतली आनी तेका घेतलें आनी गेलो वैजागेर. काजनांक हुस्को त्या भुरग्याचो. आनी वैजागेर व्हरोंक नासलें तें मोत्तेलें आहलें भुरगें. हांव म्हजी खबर सांगिना, ताचे हुस्क्याची खबर सांगता. हे बायलेची हुस्क्याची खबर सांगता. हांकां तांकां फोन केलो. हांव केलो. आयज पासून उगडास करतात तीं, तुवें आमच्या भुरग्याक साल्वार केलें म्हूण. हांवें म्हणलें हांवें करूंक ना, देवान केलें, पांचवेजान केलें तें. सो ती बायल राखणदार जाली ह्या भुरग्याची. प्रोटेक्शन. आनी आवय बेस्ट एग्जाम्पल आमकां. आवय कडेन चार एक हें घे, कादेर्ण घे,
बूक घे आनी आवयक बापायक बसय आनी सर मामी तुवें कितले टायम म्हाका वैजागेर व्हेली डॅडी कितले पावटी तुवें म्हाका वैजागेर व्हेलो कितले पावटी हांव त्रासान पडलो तुवें म्हाका राखलो अरे म्हणटलो डॅडी मामी पापया तें आनी पुस्तकाचेर बरोवंक जावचें ना unaccountable instances that I have protected you. थांबून आसतना हांवें तुका तुजी राखण केली डॅडी कडेन सर मामी कडेन सर मामी तूं दुयेंत आसतना म्हजी सेवा करताली आतां आमी सेवेक येता राखण सेवा विचार तांकां मामी तूं दुयेंत आसतनाय म्हाका पळयताली बरोवंक हांव कितले पावटी मामी म्हणटली डॅडी म्हणटली चडशी आमची मामी म्हणटा आमी डॅडी मामी म्हणटली थांबोन आसतना हांवें तुजी सेवा केली आनी तूं जाला केदो तो पळय तूं केदें व्हडलें उतरलां तें पळय सो म्हजें कॉस्ट बरोवंक जायना पेपराचेर म्हजे आटे विटे मामी म्हणटली बरोवंक जायना इतली हांवें तुजी सेवा केली अनएकाउंटेबल कित्याक मोग तो इट्स लव एन एक्सप्रेशन ऑफ लव आनी राखणो म्हणटा तो शिड्याचो मोग करता शिड्याचो सेवा करता थोडे जाण भाव भयणो शिड्यांक नांवां पासून घालतात नांवां घालतात जनावरांक नांवां घालतात आनी नांव काडटा ते शेळी धांवून येता मेंढरो धांवून येता थोडे जाण गायेक पासून आनी हेरांक पासून जनावरांक नांवां घालतात ते येतात म्हणटूच आयज बिशप आपल्या चिटीन म्हणटा आमी ह्युमननेस ही आमची रियलिटी जाता एक्सप्रेशन ऑफ लव जाता आमचे गरब्यान गेल्या म्हयन्यान 2 मरणां जालीं आमचे बस्तडेन मिस करूंक ना शिमितीरीन मागलें आनी शिमितीरीन हांवें दोगांय फामिलींक सांगलें असल्यो फामिली म्हणे आमच्या गोंयांत आसूंक जाय पर एक मरण जालां कित्याक आयज सूय जाल्या आवय बापायचो कुयदाद करचे सुवातेर काडून तांकां खंय उडोवप आल्बेरीन उडोवप ताचे आदीं जाल्या पूण ह्या वर्सा म्हणटा तुमकां परत मोन्नाक सांगलें आय एप्रिशिएट द सर्वीस दॅट यू डीड टुवर्ड्स युअर मदर आनी जायते फावटी आमची जाणटी भाव भयणो तकलेन मातशी हें जातात हांगसरली वस्त ती काडटात थिंगसरली वस्त हांगा काडटात हांगसरले ती नकोत पूण भुरग्यांक इतलें पासियन्स ते आवयशी कितें म्हणचें ना मामी कितले पावटी तुका सांगूंक जाय हांगसरलें काड आनी थंय दवरूं नाका म्हूण पण दे वील big patience, they will protect the mother and the father. फारीकपण न्हय तें, it's an expression of love. जे भुरगे आवयक आनी बापायक राखता ते पासत आवयक आनी बापायक कितें म्हणीत जाल्यार भुरग्यांक कितें म्हणीत जाल्यार भुरगें ओको कडेन उबें रावता आवयक आनी बापायक काड नाका म्हणटा म्हजे आवयक आनी बापाय मदें हाडिनाका सो पळयात the parents become protectors and now it's the children's turn to be protectors. राखण जावं सेवा जावं त्या पासून भाव भयण तुमकां उलो मारता आवय बापायचो कुयदाद करात. There is nothing else. It's an expression of love. फोन न्हय, मेसेज न्हय, वॉट्सॅपार न्हय, ऊब घे तिची डॅडीची मामीची ऊब दी तिका ही ऊब म्हणटा ती मोगाची ऊब. मागीर आमी फुडें या भाव भयणो आयज चिटीन खबर करता न्हयच फकत आमी फामील राखूंक जाय पण आमच्या गोंयांत भाव भयणो एकवट आहा. आदी एकवट आसलो कितें सगळे धर्म बरोबर जियेताले आनी आयज पासून तें आहा पूण भायलो लोक पळय आयलो तो आफ्टर लिबरेशन तो भितर सरला तांणी दुस्पट घाले आमचे लोकां मदें आनी तांतले पयले म्हळ्यार स्टँड आवट म्हळ्यार आमचे
आमचे पळय इलेक्ट केले पळय ते डिविजन घालून उडयतात. थोडे फावटी एके फॅमिलीन वांटे घालून उडयतात, 2-3 वांटे घालून उडयतात. पूण तांकां आमकां खबर ना, पूण ते आसतात आमकां. कित्याक आमचे मदें क्रिस्तांव मदें आमचे गरब्यान वांटे जाल्यात आनी ते हॅपी, खुशाल. कित्याक ते जाणान तो वोट तांकां पडटलो म्हूण तुजो, हाचो वोट ताका पडटलो. डिविजन घालतात. हे डिविजन आदल्या काळार बाबा नासलें, आदी नासलें. एक दीस हांव तुमकां विचारतलो, आमचे 7 वाडे बरोबर एकवटान येतात काय? एकवट आहा आमचे मदें काय? दुसऱ्या वाड्याक दुसऱ्याचें पडलां काय? सो मागीर आमी प्रोटेक्ट करता आवय बापायक आनी भुरग्यांक, आनी मागीर फुडें वता आमी आनी आमची राखण करता आमच्या शेतां भाटांची. आमकां शेतां भाटां जाय बाबण्णो. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी आमकां जाय, चारीचे परस आमकां जाय आमचे वातावरणाची आमी मोग केल्लो. सो आमकां देव दिता बाबा, तूं राखण कर ताची. आनी आयज पळयता हांव बाबण्णो, दुस्पट जाल्या सारकी आमच्या भाटांची, दुस्पट जाल्या. वांटे जाल्या भाटाचे. जायते जाण तुमी आदीं शेतां लायतालीं, आतां लॉस दिसता आतां शेत लावपाक. कोण म्हणटालो आमकां उणेपण म्हणटे. कोणाक म्हणटालो खंय, आगो तूं आनी कितें गो शेतान हें लायता तें लायताय, गोस म्हापश्यां बाजार हांगा मडगांव बाजारान आनी घे, ते कित्याक मोडटाय तेंचो शेतान. आतां असलो लॉकडावन आयला, जी कोण क्रिटिसायज करतात ती ते शेतान लायतात. सो बाबा म्हणून आमचे एनवायरमेंट राखुया. आयज पळय नदी उतरल्यात, लँडस्लायड जाले, अर्थक्वेक्स जाले, हे आमी केन्ना आयकूंक ना. कित्याक फावत मोग आमी आमच्या एनवायरमेंटाचो वातावरणाचो करूंक ना. कातरून उडयल्यात. तुमच्या हांगा बस्तड्यान पळयात, बस्तड्यान हांवें आयकलां की ह्या माडांचेर सगळीं शिरकां येतालीं म्हण. वय की ना? वय की ना? आं, शिरकां येतालीं सगळीं, बसतालीं खंय हांगा, आनी लोक चडोन ताजी हें गुंटेर काडटाले आनी वताले थंय, घरा वताले, काजारांक वताले. एक शिर्क ना ते. आतां हांगा आयले न्ही ते पदवीकाराच्या माडाचेर आयले. हें सगळें सोडलां, कित्याक दूख दिलें आमी तांकां, हे शिरकांक. आतां हांगा आयले, अमके म्हयन्यान येतात ती, आनी अमके म्हयन्यान बाय बाय म्हणटात चल्लीं. हांगा बांदतात गुंटेर, कोण तांकां हें करना, त्रास करना. सो आमकां जनावरां भियेल्यान, फ्लोरा फावना आमकां भियेल्या. दे आर फ्रायटन बिकॉज वी हर्ट देम. त्या पासून आमी मोग करूंक जाय बाबण्णो, मोग करूंक जाय एनवायरमेंटाचो. हेंच पाप साहेब आमचो बिशप म्हणटा इंग्लीश भाशेन मारता. Science and technology alone are not enough to protect our environment. There is need of an ethical transformation. May such a transformation take place in every one of us. May the pastoral themes stay with us, motivate all of us to become defenders and stewards of God's creation. आयज लोक जायतो लोक आपणाचें सगळें विकून चल्लो. खंय चल्लो? पयस चल्लो. आदी जायनासलें. आदी गल्फाक वेतालीं, परतून घरा येतालीं. आतां इंग्लंडाक आफ्रिकाक वेतालीं, परतून येतालीं. आतां जायते जाणां युरोपाक वेतात आनी सगळें सोडटात आनी चल्लीं. सो हो व्हडलो रिस्क फॅक्टर बाबण्णो. आनी कोणाक विकतात आपणाचीं घरां? जे कोण क्रर दितात पळय तांकां. आनी तो म्हणटालो की एनक्रोच करतात. हांव एका गांवान आसलो तेन्ना म्हाका कोण आयलो सांगपाक, फादर तूं जाणा काय म्हणटा, आमी भायल्यान बॉल्कान म्हणटा चायेक बसलेले हांव. कोण आयले म्हणटात आनी विचारतात म्हणटा आमकां,
आर यू सेलिंग दीस हावस काय म्हण आपण विचारलें कोणें सांगलें तुका आपण घर विकता म्हण कोणें सांगलें तुका घर विकता म्हण तातूंत आनी कोण इनवॉल्व जाल्लो तांची वळखीचोच सो पळयात भाव भयण कशें त्रेत कोत्तात पळय ते घर वीक नाजाल्यार आमी तुका कितें कोत्तले हांव सो असलो भिरांतेचो संवसार आयला ते खातीर आमी एकामेकाक पावूंक जाय आनी आमचो देश आमी सांबाळूंक जाय पळयात भाव भयण काय बरें आमचें गोंय फ्लोरा फावना पांचवें आमकां नाका तें कॉन्क्रीट जंगल आनी कॉन्क्रीट दोंगर जाल्ले आमकां जाय हें वातावरण उरलेलें आनी आमी राखण कोता ते पासत उलो मारत भाव भयणो बरयात वॉयस आवट करात जेन्ना दूख दिता तेन्ना गोंयांत खंय दक्षिणेक जाता तें उत्तरेक पडोवंक जाय उत्तरेक जाता तें दक्षिणेक पडोवंक जाय वी हॅव टू बी कन्सर्न अबावट द एनवायरमेंट ऑन बोथ द सायड नॉर्थ एंड ईस्ट गोंय आमचेंच आनी गोंय धाकटें भाव भयणो सो तें राखुया आनी दुनिया कडेन मागुया सायबा मेक अस गूड स्टिवर्ड्स एंड मेक अस गूड सर्वर्स आनी बिरान थोडी मागणी देवाक उबारुया बाबा आमी मागता ओदी करून आमकां आवय बापायक भुरग्या बाळांक तुवें राखणदार केल्या खरें राखणें आमी जावंक उलो मागता हांव जावं आमची आवयची जावं आमच्या बापायची जावं आमच्या भुरग्यांची जावं आमची पिडेस्त आसलेल्या घरांत रावतल्यांची राखण करूंक आमकां आदार दी बापा सेवेची मनशां आमकां कर राखणेचे भाशेन सेवा कोत्तात मेंढऱ्याची ते भाशेन आमी सेवेची मनशां जावंक धोल काश वाजिनासतना पेंपरे वाजयनासतना फोक गोन्नाल मारिनासतना सेवा करूंक आमकां आदार दी बापा आमी मागता आमची गोंयचे बसत जायतें सुदारप जालां पूण शेतां भाटां मॅपाचेर नाच जाल्यान ही आमकां आस ही पयशांची दुनिया दिवं नाका एका नीज गोंयकार आपणाक दिल्लें तें हेरिटेज आपणाक दिल्लें तें भाट त्या आज्या पणजेचें शांवाय शापाचें तांची राखण करूंक आमकां आदार दी बापा आमकां पृथ्वीचो मोग दी मातयेन आमी हात घालूंक मातयेचो मोग आमकां दी सृश्टीचो मोग आमकां दी फुलां फळांचो मोग आमकां दी जनावरांचो आमकां मोग दी केन्ना ना केन्ना ते सुकण्याक पळोवंक ते पानांक पळोवंक ते फुलाक पळोवंक आमकां वेळ दी सायबीन माय आयज सुद्दां दीस माय ही सगळी मागणी आमची बापाची पांयशी पावय आनी पिडेस्त बसत आमी मागता बाब माय दुयेंती बसत आमी मागता जी कोणें वासिनां घेतल्यान तांचीय राखण कर जी कोणें वासिनां घेवंक ना तांचीय राखण कर आमच्या भुरग्यांक आदार दी जायतीं भुरगीं चडशीं भुरगीं इस्कॉलाक वचनात मागीर हें नश्ट आमचे वयलें काडून उडय आनी परतून आमची इस्कॉलां आमची कॉलेजी आमची युनिवर्सिटी उक्त्यो जावं आमची कामाचे जागे उक्ते जावं जेजू लागीं बापा लागीं पवित्र आत्मे लागीं माग नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोदी रायसा श्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो आपूच जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये बापा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या समी वरवीं
आमची बलिदान सर्व दादा बाबा पाक मान दादा स्ले सामन मका देव आमचे बापा आंखर मरे थान जुल्म घेतना तिचे आंकवार पण तुवें बाळूंक नाय पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आनी आमी आमचे पातकांत निवारण जेजू पवित्र आमकां तो पवित्र करूं क्रिस्त आमचे सुमे अरवी सरस्वो तुमची सव्यास आमची काळजो बारुया सरस्वराक आमचे देवाक तिनवसिया बापाय जमीत करिनवस खायद नीतीचो आनी आमचे फायद्याचो कोणवालायन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलो की तुज्या पुता आमचो सोडवणदार करून दिलोय जें जेजू सवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सवें तुका मानूंक पातोक मत सोडून ह्या सोगल्यान आमची गोतीन दिवंक तुवें ताका पाठयलोय आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशी तुजी कृपेची देणय वगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून आतां सगळे दिता बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता Balanço sorves porto, sorcani sansar, bolla uçapa sorves poraci navi. Yetatangkasoi utsurgi tukasoi soi Papa korosu pavitra sukla pavit panachi sur ya pavitat meng dalun deni pavit karma maktao Sound the come church to me, Jesus Christ, Chikur and our God. आपलेच कशीन कॉस्ट बालंक सुसंगेची आदी ताणें उडो घेतलो तुका रिनोवेशन तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बेसोत समर्पणची Teach putting children of Senecals get lead, Conovenin was slow the abish sang the re, animere, Missamesh Gad and Entlepiat, Imajoratachi Kans, Noveni Sasni Korashiragot, Hatkachi Boxen Emesha, Tumchibesot, and Issames Munchebesot, the Varotele, E. Majograsa Koran. Bawato zu God porgotuya, sumia Jesu, tuje moron, ami sumarom tau, tuje ponochion pon, ami porgot tau, tuje ene, Papa Jesucha, monasu ani ponochion ponasu ami bhakti pilgrimage kurtau, and volchi viratsun doni surunichi kals gosumar pidau, tuje mkari ganiti seva kurun kamka favu kene economic kadinastau, and Jesus Guru God shudelamis mesang, pavidat berektai kurman amatau, Sarvespara, Aki Pritamichi Visali Bovisabichu Grashkur, Francis Amcha Pop Seba, Philip Amcha Bismu Seba, and Era Sokle Padring Pridimagan Vadoi. Ponochian Palas of Borosha Duramel Amcha Sikle Babunich Kakutkor, Tankani Chishragotin Melashamistan, the Japosarit Mukamal Pring Falkor, Ama Semistan Shidai Konomakta, Kitlo Slok Babun Izmela, Terrorism Iwala. लँडस्लायड्स जाल्यात खंय ना खंय व्हायरसाचेर लोक मरतात बाबण्णो फामिली ना जाल्यार पोर कोण सांगतालो हाचेर इंटरव्यू दिसान 6 जाणां फामिलींतली गेलीं सगळीं सो म्हाकूय ह्या बाबण्णे चुचऱ्यांचें मरण आमचे वयल्यान देवान काडून उडोवंक दुनिये कडेन माग खतखत्यान आंकुआर मरे देवाची माई सांगा ती तिची पोती बेगीन सुसे
Bagian ta surkali komandolen sogle boktam barabar. Bagian zevaza barabar sascha sukanam kawantadi. Taja singata tu yimai gong kam ka falkor. Jesus Christa tuja patari. Tell Jesus Lord fee. Tell Jesus singata. Tell Jesus thai. Povitratme chek ponan. Surpodvedar bapa. Survandonani voivotuka. Sasna cha sasna. आम्ही जायती जाणां भाव भयणो बरें राखणें जाता आनी सेवा कोत्ता थोडी पावटी विचारिनासतना बसून आमी पावता लोकांक जावं आमची फामिलीक आनी फामिली भायर देवा कारका हाटुया आनी ते श्री स्वातीन मागुया आमचे सैमा पासत मदर नेचरा पासत मागत कितले शेत कामता आयज पळयात कितले म्हयने जाले झगडटात ते दिल्लीक तांतले कितलेच जाण मेल्यात सांगूंक तांकां की लॉज रुल्स सारके न्हय म्हण सो सगल्या शेतकारां बसून ती मागुया आमची पयलीं हांव आयलो तेन्ना 8 जाणां आहलीं 2 वर्सां जालीं 5 जाणां लायतात आतां शेत आयज लोक हांव कितले जाणां लायतात पळय ती सो मागुया जो कोण पृथ्वीचो मोग कोत्ता जनावरांचो मोग कोत्ता सृश्टीचो मोग कोत्ता देवाक वाखाणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य कायूं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका सर्वेस्परां सुरवायतली आमकां निवार दय करे जिवितान सुवस्काय आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून लाला जेजू क्रिस्ताचे नेंगे भरोशेन उतरेक लाव तर आमकां तुजे दार काकुतींक सर पातकांनी सुतय सराकादांतली वाटाय समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजे भविश्यभेचे भावते दिश्काल आनी तुजी कशी बंद बेका शांती दी तुजी गायकवादान समाल सोची येता रासूच चलयताय सासच्या सासना स्वामीची शांती सदा कालची सवॅस एकाक शांती दिवया Kidev Chili, Sonsuja Pop Katadi, Shile Jonang Apelanti Subaki.
प्रार्थूया कोणाले बापा बागेन आंकवार मरेक आयज आमी मान दितना तुवें आमकां सुगीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच सायबीन मायची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सुदारणाची भक्तीपणीन चाकरी करूंक आदार दी क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आतां आल्तार दुपायतो लाव आनी आनी सांज कायतानाक दुपायतो तेन्ना आमी गायन करुया म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा Băgând caitanam ci besot mar. Pratuya, surpodă deva, animocal papa, băgând caitanam tuji adnica, survece Cristo bavartan și जीविताची चाल दवरून तुवें कृपा दिली ताची देखीन आनी विहीनोनी आमची जिणेन तुजे तीर विस्वास दिवंक आनी सदां सर्वस्व तुज्या राजाचे आशीन रावंक आमकां तुजो आदार दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमची इश्टोफे आसूं आणि सर्वोद्वेदात बाप भूत आणि पवित्र आत्मा तुमची आशीर्वाद घालून वचून यात क्रिस्त शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा